हांवें व्हिडियो पळयलो आनी त्या व्हिडियोचेर कोण आमचो दाबोलकर आसा न्ही, राजेश दाबोलकर, तो कितें म्हणटा, कोणाक तरी न्ही म्हणटा, बड्डे केला मरे गब्बर तुवें, गव्हर्मेंटाचे म्हणटा, सगळ्या स्टाफांचे म्हणटा पयशे घेतल्या, कोणाचे 50,000 घेतल्या, कोणाचे लाखभर घेता. हांव आयकोंक पडलें, अरे वा, गब्बर सिंगान पयर दोन तारखेक आपलो बड्डे जो केलो, तो बड्डे केलो तो केलो, लोकां कडेन कट्टी घेवन भीक मागून बड्डे केलो. अरे वा, म्हणजे हेजे सामकेच पाड पडले. आपल्या स्टाफा कडसून 50,000 1,00,000 रुपया म्हणजे ऑफिसराच्या कॅटेगरी प्रमाणे तेणें खंय पयशे घेतले आनी पयशे घेवन खंय बड्डे करता. अरे स्टेपनी दवरले तुवें 7-7 8-8, ते स्टेपनीक पोसपाकूय तुका लोकां कडसून घेवपाक जाय, ती स्टेपनी दवरप कित्याक? स्टेपनी दवरप कित्याक? फ्रेंड कॉलनीन तुवें तांकां बंगले बांदून दिले मरे 4x1, ते आतां सगळे मोडपाक येयले मरे. ते आतां मोडटा म्हणून लोकां कडसून कट्टी घेवन भीक मागून बड्डे करता. तो बड्डे कित्याक करूंक जाय तुका? बड्डे करूंक जाय कित्याक? गब्बर सिंगान मरे जात दाखयली आपली. म्हणजे कितें तुमकां खबर आहा, गब्बर म्हणजे गुंडा, एक डाकू. ह्या डाकुआन लोकांची बायलां उखल्ली, लोकांची प्रॉपर्टी खाल्ली, लोकांचो पयसो काबार केलो, जाय तसो मिरलो, वयल्यान आपल्याक जाय तशें जंगलान रावलो. पूण हो गब्बर शहरान रावता आनी शहरांतल्या लोकांक काबार करता. हेणें आतां गब्बर म्हणटकूच तेजे आपले ते सांबा आनी ते कालिया हांकां घेवन रानान रावचें पडलें ना, डोंगरार बिंगरार. थंय रावन खरें म्हणल्यार ही गुंडागिरी करपाक जाय, ही मस्ती करूंक जाय. एका कितें जालें मरे, एका संवय जाल्या. एका जाल्यार संवय आनी लोकांक दादागिरी करून, लोकां कडसून पयशे काडून आपले बड्डे करप, आपल्याक जाय ती मिरो मारप, स्टेपनी पोसप, हें जाल्यार हांकां मस्ती. कळ्ळें न्ही? आमी जेन्ना आमचो हेड ऑफ द फॅमिली भिवपाची गरज ना, पण ताका 50 फावटी तरी सांगलें एका धांवडे म्हणून, जाल्यार हो ताका धांवडे ना. हेजें कितें जालां, लज काडून घेवपाची न्हू संवय जाल्या ह्या गब्बराक, लज काडून घेवपाक. शी, बड्डे आनी लोकांच्या कुस्तार ते बाबडे ऑफिसर 50-50 1-1 लाख दिले. तेंच्यांनी आपल्या भुरग्यांक सुद्दां इतले 50,000 मोडले नासतले. आनी हो तेंचे कडसून घेवन आपल्याक मिरयता, झेत मारता, स्टेपनींग घेवन मिरयता. आपल्या स्टेपनींग घेवन मिरोवपाक लोकां कडसून भीक मागून पयशे घेता आनी बड्डे करता. कितें आसा मरे, एक कोण तरी आसलेलो 2 तारीख येयली न्हू, तो म्हाका सदां सांगतालो, आगो कुत्र्याचो दीस गो हो. आनी म्हाका अशें म्हणटा, कुत्र्याचो दीस? हय गो, आयचो दीस कुत्र्याचो. मागीर आतां म्हाका चिंतूंक येता, जेन्ना लोकां कडसून भीक मागून, कुत्र्या भशेन लोकां कडसून भीक मागून पयशे घेवन बड्डे करप, तो सांगतालो पळय, ती खरी गजाल. म्हणजे कुत्र्याचो दीस आज अशें म्हणटा तें सारकें. कित्याक जाय रे लोकां कडसून बड्डे बिड्डे करपाक? तुजी एपत ना, तुजी जर एपत ना, तुजें जर पाड पडला जाल्यार कित्याक लोकांच्या कुस्तार बड्डे करता? लोकांच्या कुस्तार करता बड्डे, लोकांक दाखयता तूं जल्माक येयला म्हणून, सोरोप दिवोड. हय, तुका लोक नांव दवरता पळय, तुका ताका लागून तूं लोकांच्या कुस्तार आपूण जल्माक येयला. तुज्या आवय बापायनी तुका जल्माक घातलो तो लोकांच्या कुस्तार. बरी मनशां ती दोगांय, आवय आनी बापूय, लोकांक केन्ना त्रास करूंक ना. तुमच्या हेका लागून बापायन जीव दिलो. असल्या बऱ्या मनशांक खरें जाल्यार तेज्या आत्म्याक हांव शांती लागो म्हणटलें. पण असली तुमची खोटेपणां करता पळय, तुज्या भुरग्या बाळांक तुवें कांयच बरें करून दवरूंक ना, बरें करूंक ना. वयल्यान पाड तितले घालून आतां आयकोंक येता, बड्डे केलो खंय आनी भीक मागून खंय लोकां कडसून इतले पयशे दिवंक जाय तितले पयशे, आनी ते घेवन वचोन हाडटात ते तांकांय बी लज दिसना. आनी जे लोक वचोन थंय गिळटा तांकांय बी लज दिसना. कसले लोकांचे बड्डे करता? जेणे समाजान कितें तरी बरें करूंक जाय त्या मनशाचो काळजानसून बड्डे करीत दिसता. तांकां मिनिस्टर जाले, तांकां आमदार जाले, तांकां सरपंच जाले, आनीक जिल्ला जाले की हांकां बड्डे करून यो जाता. नाजाल्यार हांकां बड्डे कोण कोणा. आतां घो करून जेन्ना कोसळटलो पळय, पडटलो पळय खुर्चे पोंदा, तेन्ना तेजो बड्डे खंय मनयतालो? खंय मनयतलो? कोणाक हाडटलो जेवण दितलो? कोणाक हाडून लोकांच्या कुस्तार लोकांचें अन्न घालता? हें तुका पावचें ना. जेणे तुका पयशे दिल्या पळय तांकां पावले. तुवें पळय अन्न घातल्या ते जेणे पयशे दिल्या तांकां पावले. लोकांकूय लज ना, तुज्या बड्डेक जेवण मेळटा म्हणून लोक जेवपाक वयता. ते भीक मागून पयशे तुवें हाडल्या म्हणून खबर ना. दाबोलकरान सारको विकळ्ळें, भिकेक पडला हो म्हणून. भिकेक पडला म्हणून गव्हर्मेंट सर्वंटा कडसून बड्डे पयशे मागून बड्डे करता म्हणे. नाक कापून मरे कट्टेन घालून बूड आनी मर म्हणून ती कट्टी सुद्दां वडी लजतली आपल्या हितून जीव येचो नाका म्हणून. पाड पडली ती कट्टेक सुद्दां लज दिसतली की म्हाज्या कट्टेन आनी हो जीव दिता, शी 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 म्हाका हो नाका म्हणून. ती कट्टी सुद्दां तुजी जीव घेवचो ना, उगडास दवर. पूण ती म्हण आसा, कट्टेन जीव दी म्हणून. लज पाड पड शी.
केन्ना आयकूंक नासलेले एक मिनिस्टर आनी व्हडले झेत मारपी की 7 वर्सां जिखून ना म्हणून रुबाब मारपी. कश्टाच्या पयशान काय केन्ना तुका जालें ना मरे? कश्टाच्या पयशान तुका केन्ना जालें ना? यूथ प्रेसिडेंट आसलो तेन्ना केन्ना जालें ना? 4 बोर्डांक घेतालो आनी केक कापतालो. आं आतां तुका येवं जाता लोकां कडसून भीक मागून बर्थडे करपा? हे रे निर्लज्जम सदांच सुखी. वाडे वाडे अक्कल बुडे तुजे आनी ते स्टेपनींगूय तुज्या लज ना, भोंवतात तुज्या फाटल्यान निर्लज्ज कशी. आतां म्हण मरे ते 4x1 पळोवया तरी तुजी कापासता. आतां तुका दिसता की आपणें हें सगळें सांबाळून दवरचें म्हणून. कित्याक म्हातारपणान तुका दिसता तूं जालोच रे म्हातारो. तुका दिसता पूण ती इंजेक्शनां घेता रावपाचो कडक पळय तेतून तुका दिसता की आपूण व्हडलो जामबाज म्हणून. जामबाज कांय ना, तूं भितूरल्यान सगळें गेल्या. वाटयो तर तुज्या पांयाच्यो पयलींच काडलेल्यो. देवाचो पयसो चोरलेलो पळय तेन्ना चर्चीन तुवें जेन्ना पयसो चोरलेलो पळय तेन्ना तुजे वाटयो काबार केल्ल्यो. त्या तुज्या फ्रेंडांनी व्हरोन ताका ऑपरेशन करून उबो केला म्हणून सांग. तुका आतां देव खंयसून काबार करतलो पळय तें सांगपा जायना. फार्म हावसान तुवें कितें करून दवरला पळय तेंय आमकां खबर आसा. वेळ येयले तेंय तुका सांगतलें हांव. देव बरें करूं.